બાપા છે એની પોતા છે એની પવિત્રત્મ્ય છે નવી આમચા સુમ્યા જેઝુ ખ્રિસ્તાચી કૃપા દેવ સમોગ અને પવિત્રત્મ્ય સો એક વટ તુમચે સવે આસો ખ્રિસ્ત થઈ મોગાચા ભવનો અને ભણીનો કાલચા દિશા જેઝૂ યા સંસારાંત જલ્મોન આયિલ્લે ફેસ્ત વડા દાબાચ્યાન આમી આચરણ કેલે ताच्या दुसऱ्या दिसा म्हणजे आयच्या दिसा पवित्र सभा एक मरण आमच्या मुखार उडा आसा घडता तें जावन आसा माटतीरपण भगवंत स्टेफानाचे एका कुशीन जेजूच्या जल्माच्या संतोषांत आमी आसतना दुसऱ्या कुशीन माटतीरपणाची दूख आमकां उडा आसा घडयता पवित्र सभा हाचे सांगता आमकां सांगूंक सोदता की आमचे ह्या संसारांतलें जिवीत संपूर्ण तरान जेजूक समर्पण दिल्लें जेजू पसत आमी आसांव जेजू खातीर आसांव ताणें आमकां दिला जीव आनी तो जीव ताचे वसो समर्पीत ताका साक्ष दिवंक ताच्या उतरा प्रमाणे जिवंक आमकां उलो दिला आसता हे मिसाचे बलिदान आतां आमी भेटयत आसतना सांस्तेफाना परी जेजू खातीर आमचो आमचें जिवीत समर्पण दिवंक आनी गरज पडल्यार आमचें जिवीत संपूर्ण तरान ताकाच दिवंक आमी प्रयत्न करतले म्हणून भास दिवन हे मिसाचें बलिदान आमी भेटूंक फुडें सरया आमची पातकां उतरांनी करण्यांनी केल्लीं पातकां वळखून घेवन सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सर्प दिवता देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो मजगण्या उच्चारण सांगता मनांत चिंतून तोंडांत उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां आयल्यां हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या वसो भग्यान सुद्दां संस्कार मरी एक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेश्वरा देवा लागीं विनंती करा म्हणून प्रार्थन मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकुळ करू आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सस्नाच्या जिवीताक पावो आमेन प्रितीच्या बापा आपणाक दग देथेल्यांक बक्षणे मागून भगवान स्टेफानान आपलो प्राण सोडलो आनी असो तो सासणाच्या जिवीताक जल्मलो हो तसो सैतेवंत मोग संभ्रमून आमच्या दुस्मानांक बक्षूंक आनी तांचो मोग करूंक आमकांय कृपा दी म्हण आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवें पवित्रत्मेच्या एकपण आमची येता आनी राजवट चलयता सस्नाच्या सस्ना पळया सर्ग उक्त जाल्लो म्हाका दिसता धर्मदूताची कृत्या पुस्तकांतलें वाचप स्टेफान देवाच्या कृपेन आनी सक्तेन बरोवन लोकां मदें व्हड आसार्यांनी खुणां दाखोवंक लागलो अशें आसता मुक्त जाल्लें सिनागोगो सभेचे थोडे जण मुखार येवन स्टेफाना लागीं तर्काक रावले हे सिरेनाच्या अलेक्झांड्रियाच्या सिलिसियाच्या आनी आसियाच्या जुदेव समाजींतले पूण स्टेफानाचे जाणवय आनी पवित्रत्मेच्या प्रेरणान तो उलयतलो त्या उतरां विरोद वादविवाद चलोवंक ताचे निमती जालें ना हें आयकून नितीसभेच्या संध्याच्या काळजांनी राग शिजलो आनी ताचेर तांणी दांत किरलिले पूण स्टेफन पवित्रत्म्यान भरून सर्गाक दिश लावन रावलो तवळ देवाची महिमा आनी जेजू देवाच्या उजव्याक उबो आसलेलो ताका दिसलो तो म्हणालो पळया सर्ग उक्त जाल्लो आनी मनशापूत देवाच्या उजव्या हाताक उबो आसलेलो म्हाका दिसता पूण सभेच्या सांद्यांनी व्हडल्यान बोबो घाल्यो आनी आपलें खान दामपलें
उपरान सकाळी ताच्या आंगार पडले ताणें ताका शहरा भायर वणवेलो आनी थंय फातरायलो साक्षीघरांनी आपली वस्त्रां साऊल नांवाच्या एका तरणाट्याच्या पांयां सरशीं दवरलीं आपणाक ते फातरयतना स्टेफन अशें मागतालो सोमया जेजू म्हजो आत्मो तुज्या हातांत घे देवाचें उतर हें सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो समा तेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या तो वळो जेजू नो बारा जणांक अशी ताके देऊन म्हणले मनशा लागीं 17 सलां कित्याक ते तुमकां निती सभा अधीन करतले आनी आपल्या सिनोगोगांनी तुमकां जर्बान मारतले म्हजे बसोत तुमकां राया आनी आधिपती मुखार जडतेक रावयतले पूण तांकां आनी हेर जातींच्यांकी तुमी साक्षी जातल्यात तुमची जडती जावच्या वेळार कशें आनी कितें उलोवचें पूण चिंता करिनाकात कितें उलोवचें म्हणून ते घडये तुमकां कळीत जातले कित्याक उलयतले ते तुमी न्हय मगार तुमच्या बापासो प्रेरकत्मसो तुमचे उदेशी उलयतलो भाव भावाक आनी बापय आपल्या भुरग्यांक जिवेशी मरच्याक धर्म दितलो भुरगीं आपल्या माय बापाचेर उप्रारतली आनी तांचो जीव काडयतली आनी तुमी म्हजे पाटलावदार म्हणले खातीर समेस्त तुमचो द्वेश करतले पूण शेवट पर्यान थीर रावता तो बचाव जातलो देवाचे उतर हे जेजू ख्रिस्त थंय मोगाच्या बाबानो आनी भयणीनो क्रिसमसाच्या थोड्याच दिसा आदीं खोडियाळांत दोन जीव गेले ताचे उपरांत दोन दीस कर्फ्यू आसले आनी जायत्यांक
टेंशन आसले शॉपिंग करूंक जायना. क्रिसमस लागीं आयला, शॉपिंग करूंक आसा, जायते वस्तू हाडूंक आसा, तो वस्तू खाण घेवंक आसा. जायत्यांक टेंशन जालें, दोन दीस कर्फ्यू जाला, कितें करचें. आनी तिसऱ्या दिसा आमकां कळ्ळें जायते ट्राफीक जाम जाताली, सगळ्यांनी खंय वचूंक जायनातलें, गेल्यार फाटी येवंक जायनातलें. असली घडिता आमचो कोडयाळो मात न्ही, सगळ्या देशभर आजून चलत आसात. जायत्यो रॅली जावन आसात, जायतें प्रतिभटन चलोवनच आसा, जायत्यांनी जीव होगडावन घेतला. आनी ह्या पाठ तळार आज आमी सगळीं हांगासर संगात मेळोवन एका व्यक्ती विशीं उलोवंक नियाळ करूंक ध्यान करूंक संगात मेळ्ळ्या. कालच्या दिसा जेजूच्या जल्माचें फेस्त आमी केलें, पूण ताच्या उपरांतल्या दिसा आयच्या दिसा आमी मार्तीरपणा विशीं उलयता. भगिनो स्टेफन एक ग्रीक जुदेव जावन आसलो, जेजूचो पाटलावदार जावन आसलो, जेरुसलेमांत जियेतलो. आरमायक भाशेन ताचें नांव आसलें केलील, केलील म्हळ्यार ग्रीक भाशेंत स्टेफानोस म्हूण जाता, आनी ताचो अर्थ कुरो. कोण हो स्टेफान? आमी जाणाव सुरविल्ल्या पवित्र सभेंत इकरा जाणां पोस्तल आसले, मागीर एकल्याक भितर खाण गेलो, 12 जाण जाले. तांचें सुरवयलें काम जावन आसलें दोन संगती, एक देवाचें उतार परगट करचें आनी एक जुदेव मदें कोण, जुदेव क्रिस्तांव मदें कोण विधवी आसात, दुबळी आसात, तांकां तांच्या गरजेक पावचें. आज कितें सावमिशन पावल करता तें काम सडीत मपान आपोस्तल करताले. दोन पंगड आसले क्रिस्तांव म्हळ्यार तांचे बरी आमकां कोण कितें म्हणून व्हडलें जात आनी कितें बरा ना कोडयाळांत भायर आसा, कोडयाळांत तसलें डिस्टिंक्शन दिसना. पूण त्या वेळार दोन पंगड क्रिस्तांव म्हळ्यार एक जुदेवांचो म्हळ्यार जुदेव क्रिस्तांव जाल्ले, आनी एक पंगड ग्रीक व भास उलोवचे जुदेव क्रिस्तांव जाल्ले. ह्या दोनूय पंगडाच्यांक आपोस्तलांनी जतन घेवचें आसली. पूण कितें तांचेर आरोप आयलो कितें गे म्हळ्यार आपोस्तल सगळे जुदेव जावन आसले, ग्रीक न्हय जुदेव. त्या देखून जुदेव कोण विधवी आसात, दुबळी धाकटी आसात, तांकां चड इल्लेशें कन्सर्न इल्लें चड दिसतालें, म्हळ्यार तांकां इल्लें सडीत दिवचें, तांकां इल्ल्या तांच्या गरजां पावचें. त्याच वेळार ग्रीक भास उलोवची कोण क्रिस्तांव आसात, तांकां इल्लेशें पयस दवरचें. असली एक ताळणी ह्या आपोस्तलांक आयिल्ली. आनी हाचे विशयांत जायतेनी आवाज उठयलो आनी म्हळें हें तुमी सारकें करनात, हें तुमी चूक करतात. देखून आपोस्तलान चिंतलें हें आमच्यान जावचें काम न्हय, आमी एकच काम करूंक जाय. आमी कितें करूंक जाय? आमी देवाचें उतर परगट करूंक जाय, न्हय फकत इज्रायलांत, इज्रायल भायर वचोन वेगवेगळ्या जाग्यांनी वचोन देवाचें उतर परगट करूंक जाय म्हूण तांणी चिंतलें. आनी त्या देखता दुबळ्या दकट्यांक विधवींक कुमो करीचें जाल्यार 7 जाण देवकनाक नेमले. आनी त्या 7 जाण देवकनाक एक मुखेली जावन आसलो, प्रायांतिल्लो व्हड आसलो म्हळ्यार स्टेफन. आनी ह्या स्टेफनान मुखेलपण घेतलें आनी चड आनी उर्बेन ताणें हें काम करूंक सुरू केलें. देवाचें उतर सांगता स्टेफनाक उद्देशून हो एक देवाचे कृपेन भरलेलो मनीस, देवाचे कृपेन भरलेलो मनीस. हें एक उतर तुमी कोणाक वापरलें कदात? देवाचे कृपेन भरलेलो भरलेली कोणाक? मोरयेक न्ही गे? मोरयेक सांगलें उतर देवाच्या कृपेन भरलेली म्हणलें उतर स्टेफनाक तुमी सांगता जाल्यार ताचो महत्व कितें पळया. बायबलांत हेर कोणाक तितल्या विशिश्ट रितीन आपयली ना देवाच्या कृपेन भरलेलो म्हणून, पूण हाका देवाच्या कृपेन भरलेलो म्हणटा. देवाची कृपा म्हळ्यार कितें? देवाची कृपा म्हळ्यार कितें देणी वा कितें तुमकां वस्तू रुपार मेळचें तसलें न्हय. देवाची कृपा म्हळ्यार कितें? देवाची कृपा म्हळ्यार देवसू ताचे सांगात हाजीर आसा म्हण अर्थ. देवदूतान मोरयेक म्हळें देवाचे कृपेन भरलेले सर्वेस्वर तुजे सांगात आसा, म्हळ्यार देवसू तुजे थंय जियेता. देवसू ताचे थंय जियेता जाल्यार तो कितलो देवा थंय एक जावन आसलो म्हणलें एक उतर हांगासर देवाचें उतर आमकां सांगता. आनी असलो देवाच्या कृपेन भरलो एक व्यक्ती जेजू विशांत उलोवंक सुरू करता.
जेजू भी सांगता आपण असोन बोगी ते तो सांगता आपण की ते पात येतान ते सांगता कोणाकडे सांगता ते एक पंगड असा आज मात्र उल्लेख असत असो मुक्त झाले सिनोगगचे मनीस म्हणून आम्ही जण अजू देवामध्ये फरीजी वसात सदू सेवा असत पण हे कोण नवस नवस एक पंगड असा कोण तो मुक्त झाले सिनोगगचे हो एक पंगड हो पंगड रोमाच्या अधिकारांत असताना त्यांचे आडलते खाल गुलाम जाऊन असले त्यांची सेवा करनासले त्या देखून रोमा घरांनी तांकां एक जागो दिल्लो इस्रायलांत आणि त्या जाग्यार ते सगळे रावताले आणि तांकां तांचीच म्हणले एक सिनोगोग असले म्हणजे ही गरज असले बरी सिनोगोग तांकां असलो आणि थंयसर ते जियेताले बाकीचे सर्व नियम अपराध ते पाळताले जाल्यार तांचोच एक म्हणलो ग्रुप आम्ही मात्र आमच्या भैर जावं कोणी भितर येवंक ना आमच्या जावं कोणा भैर वसूंक ना तसले एका स्थितीर आसले स्टेफान वचून तांच्या लागीं उलयतालो आणि ते हाका बिलकूल आयकूंक तयार नातले आणि ताणें कितें केलें ताणें ताकाच धरन सिनो सेनेत्रीन सभे हुजीर गेलो आणि ताका फातरांक ताणें सर्व तयारी केली जेजू आणि स्टेफान हांवें सांगले ते देवाच्या कृपेन तो बरिल्लो देवाच्या कृपेन म्हळ्यार तो आणि जेजू कितलो लक्षिल्ल्यान तो ताचो पाटलाव करतलो जेजू बरिस्तो जाल्लो म्हणल्याक थोड्यो संगती हांव तुमचे मुखार दवरतां पयल्यान दोगांयकी सानेत्रीन सभे मुखार वेल्ले जेजू की वेल्लो स्टेफना की वेल्लो दोगांयकी देव निंदेचो आरोप गेल्लो दोगांयचेर देव निंदा करतात म्हणून आरोप गेल्लो तशेंच दोगांयचेर मोयजे विरोध उलयतात म्हणून अनेक आरोप गेल्लो आणि अशें तांकां ती सानेत्रीन सभे मुखार व्हेल्या उपरांत दोगांयचेर फोट साक्षी ताणें समर्थन करचे खातीर फोट साक्षी क्रिएट केलो म्हळ्यार तयार केलो साक्षी नातल्यो तयार केल्यो फोट साक्षी तशेंच दोगांयनी देवाळाच्या नासा विशयांत प्रवाद करना जाल्लें जेजूनी तशेंच स्टेफनानी जेरुसलेम टेंपला विरोध म्हळ्यार जेरुसलेम टेंपल एक दीस नास जावन वयतलें फातराचेर फातर वरचोन म्हणून दोगांयनी सांगिल्लें दोगांयनी प्रवाद केल्लें जेजून आनी स्टेफनान दोगांयनी तांकां मेळिल्ली शिक्षा तांकां मेळ्ळें मरण धैरान फूड केलें खंयच्याय कारणा खातीर ती भियोन फाटींक गेल्ले नात वा खंयच्याय वेळा आमी येदोळ सांगलें सूक आनी मुखार आमी अशें उलयना म्हणून सगळो निसरण घेतिल्लें ना बागार जें कितें आमी सांगलां तें सत म्हणून घट्ट रावलें आनी तांकां मरण मेळ्ळें जाल्यार ताचे थांब ते पूर्ण वसोंक तयार जाल्ले नात दोगांयकी जेजूक आनी स्टेफनाक शरा भायर व्हरून तांकां जिवेश मारले आनी निमाणें दोगांयनी मागलें इतल्यांच तांचेर वायट केल्ल्यांक मागलें इतल्यांच बाबा तांकां बक्षी ते कितें करतात ते नेणात आनी तशेंच आपूण असो प्राण देवाच्या हातांत समर्पण दिवन दोगांयनी मागलें म्हजो आत्मा तुज्या हातीं ओपोवन दिता बापा म्हजो आत्मा तुज्या हातीं ओपोवन दिता हें जावन आसा जेजू आनी स्टेफना मदीं आसलो इतली सळवळ इतलो एक संबंद आमकां हांगासर दिसून येता पूण मुगाच्या भवनान भयणीनो हांगासर आमी उडासांत दवरूंक जाय स्टेफान पवित्र आत्म्यान भरलेलो मनीस जावनो ताच्या मुखांत पवित्र सभेंत जाल्लें एक वर्तें काम कितें म्हळ्यार ताच्या मर्तीरपणान पवित्र सभा सडीत बळान वाडली तो मेल्ले वरवीं ताचें रगत वरयल्ले वरवीं ताचें मर्तीरपण जाल्ले वरवीं पवित्र सभा इज्रायलांत आसली ती एक एक किस्स जावन भायर वेता शिस बियान आनी खंय वेतात थंयसर वचून सुवार्थ प्रगट करतात आनी एक व्हडलें आजाप जाल्लें हाच्या मर्तीरपणा वरवीं म्हळ्यार सावल आसलो पावल जावन एक आपोस्तल जावन पवित्र सभेक एक घट्ट बळाद एक खंबो जावन रावलो आमी वाचतांव सावल स्टेफनाच्या मरणाच्या त्या वेळार थंय आसलो आनी स्टेफनाक जिवेशी मारूंक जाय म्हणून तो आशिल्लो आनी ताणें तें दृश्य पळयल्लें पूण ताचे उपरांत आमी जाणाव हें मर्तीरपण ह्या सावलाक पावलाक संपूर्ण तरान बदलिता सम्याची भेट करता ताची सम्याची भेट जाता ताच्या उपरांत पवित्र सभेक तो एक बळवंत आपोस्तल जाता सगळ्या येशियाक तो येता आनी आज आमी कितेंय जेजू विशयांत उलयता पयली सभा कितेंय शिकोवन दिता जाल्यार चड आनी चड रोमन कॅथोलीक आमी म्हणटा चड आनी चड साम पावलान कितें बरयलां साम पावलान कितें सांगलां ताचेर बंदून आमी उलयता देखून मगाच्या भावनांनी भयणीनो स्टेफनाचें मार्तीरपण सगळ्या पवित्र सभेंत एक क्रांती हाडूंक शकलें आनी एक नवीस दिशा दिली आज हें फस्त आचरण करता आसतना आमकां
वांजेलांत आयकूंक मेळचें उतर अशें आसात. तुमी म्हजो पाटलाव करता देखून म्हजे पाटलाव धर देखून समेस्त तुमचो द्वेष करतले. हांवें सर्वे सांगले बरें आयची परिस्थिती आनी स्टेफनाच्या काळाची परिस्थिती एकसुरीत आसा म्हण येत. कित्याक म्हळ्यार आज आमच्या देशांत एक फॅसिजम सोरोन आसा, म्हळ्यार फॅसिस्ट सरकार सोरोन आसा. जावं बरो डायरेक्ट न्हय जाल्यार इनडायरेक्ट जाल्यार आमचे दोळे कान उक्ते आसात आमकां दिसता. फॅसिजम म्हळ्यार कितें? फॅसिजम म्हळ्यार एक पंगड, आमचोच पंगड, आमचेंच सारकें, आमचोच आमचीच कुळी, आमचीच जात, हाचे भायर कोणी वचोंक ना येवंक ना, आमी मात्र हांगासर म्हणली एक चिंता. तें हिटलराचें जावन आसलें, मुसोलिनीचें जावन आसलें आनी आजून तसलें चिंतपाचें सरकार जायते आसात. स्टेफनागी हिंसा आयकूंक मेळ्ळें, हो एक पंगड मुक्त जाल्लो, म्हळ्यार गुलामपणांत पावलो स्वतंत्र जाल्लो एक पंगड, म्हण एक पंगड स्टेफनाचें उतर आयकूंक तयार नातलो. आनी त्या देखून ताणें चिंतलें आमचें एक आमची एक रूल आसा, आमची एक पद्दत आसा, हाचे प्रकार कोण चलना, हाचे विरोध कोण उलयता, आमकां कोण सवाल करता, तांणी जिवंक नजो, तांणी ह्या संवसारांत वाचूंक नजो म्हणलें एक फॅसिस्ट चिंतप थंयसर आमकां दिसता. आनी ताचे सगतास आज आमी पळयता जाल्यार असलेंच चिंतप आमच्या मुखार चड बळादीक जावचें आमी पळोवन आसा. फॅसिस्ट सरकार आमच्या मुखार आसा आनी आज सगळो संवसार हात पांय मारून म्हणल्यार बरी, बोबो घालून म्हणल्यार बरी रस्त्यार देवला. तुमी फेसबुकार आसात, वॉट्सॅपांनी तुमच्या रास रास येवन पडटा आनी पेपरांनी वाचतात, टिवीन पळयतात, कितले लोक शहरांनी मार्गार येवन एकच म्हणटा आमकां NRC नाका, आमकां खंयच्याय रितीचें CAA जावं दी आनी कसलेंय कानून जे आमकां आमच्या देशांतून भायर घालूंक प्रयत्न करतात तसलें एक कानून आमकां नाका. सांपुरो आमी चिंता हे मुस्लिमांक मात्र कोण ना एटी वचोन दित, मुसलमान चिंचे आसा क्रिस्तांवांनी आमकां कांय ना, तो आमकां कांय प्रॉब्लेम ना, प्रधानीन सांगलां त्या देखून आमी कांय ह्या विशयांत टेन्शन करचें नाका. पयसरावन पळया, खालें जाता पळया, ते खालें जाल्यार जावं दित, आमी उक्त्यान सांगना. पूण आमकां आमची रीत आमी सगळीची रीत पळयतना कळटा. कित्याक म्हळ्यार सगळो संवसार सगळ्या देशांत सगळो संवसार येवन थंयसर जायती सण प्रत्येक जावन स्टुडंट्स विद्यार्थी रस्त्यार देंवता जाल्यार आमी क्रिस्तांवां खंयसरी ह्या विशयांत उलयल्लें आमी आयकना. सामपुरो आमचे धर्मीक वडील जावन दी, लायक मुखेली जावन दी, कोणूच ह्या विशयांत उलोवचें आमी पळयना. भोवशा लायक सयत राखून आसात, याजक केदळ उलयतात, धर्मीक केदळ उलयतात, बिस्प केदळ उलयता म्हणून राखून आसात. आमी भोवशा राखून आसा, केदळ एक फुडें आमचे तरणाटे भायर येतात, केदळ फुडें आमचे तरणाटे रस्त्यार देंवतात. वटारे हांगासर कोणें सुरू करचें म्हणलें एक सवाल उदेला. आनी भोवशा आमी अशेंच राखून रावल्यार आज जे कितें एका समुदायाचेर एक अनवार आयला, तें अनवार तांकां मात्र न्हय सगळ्या देशांत तें रुजू जाता, तें जारी घेता आनी तांच्या उपरांत नॅक्स्ट आमकांच तांचो कांय दुबाव ना. तांकां तुमी जायतें भाशण आयकल्यांत आमकां कांय प्रॉब्लेम ना म्हणचें, इतल्या बळान करीजें पडटा तें आमचें थंय करीजें म्हण ना, आमचेर कांय बळ घाली जेवण ना. क्रिस्तांवची बारीस शांती प्रियर खंयच्याय रितीन कालें केल्यार उगसरांची मनशां, त्या देखून तांचेर कितलें बळ घालीचें तें घालीचें पडटा. कित्याक ती तो समुदाय तितलोच बळ आसा आनी ती फाटी रावती जाल्यार कितेंय करून तांकां साथ आसा. पूण क्रिस्तांवां तशी न्हय म्हूण तांकां तें कळीत आसा, त्या देखून आमचें थंय तितलो बळ घालचें कांय गरज ना. सुलाबेन आमकां कितेंय करीत म्हणलें एक चिंतप आयच्या सरकाराच्या मतींत आसा, हें आमी मतींत घेना. त्या देखून मोगाच्या भावांनी भयणी आज फेस्त केल्यार पावना, आज फेस्त केल्यार पावना. स्टेफन भगवान स्टेफन ताचें कन्विक्शन कितें आसलें, आपणाचें हक कितें आसा, धर्मीक हक कितें आसा तें संपूर्ण तरान कोण कितेंय विरोध करून दी तो सांगूनच गेलो. मोरता फरियान सयत ताका पात्रायता जाल्यार तो जेजू विशयांत उलयतलो, जेजू विशयांत सांगतलो, जेजू कितें ताणें केलां म्हणून तो सांगतलो. म्हळ्यार तो कितें पातयता त्या विशयांत कितेंच ताका लज दिसली ना वा ताका फातरायतना सयत हें ना काबा आमी उगस रावल्यार बरें, खंय धांवल्यार बरें म्हणून ताका ताणें चिंतलें ना. बगर तो म्हणालो हांव पातयता तो देव हो आनी ह्या देवाचेर हांव पाती येता जाल्यार त्या देवा पासून हांव म्हजो जीव दिवंक तयार आसा. मोगाच्या भावा आनी भयणी आज तलवार आमच्या गुमटे मुखार आसा, पूण आमी चिंतांव आमकां कांय जायना. भविश्या ती लागतना मात्र कळत, त्या देखून आनी फुडें खंयसरी असल्या संतींनी आमी उलोवंक जाय थंय उलोवंक जाय. जर आमी ओगेच रावता
तर फाल्यां सकाळीं आमी कोणाचेर बोट जगोवंक जायना. कोणीय आमकां येवनू रागचें नात. खंयचीय राजकी पार्ट आमच्या गरजे बसोवप ना. तांच्या तांच्या गरजे बसोवप मरजे बसोवप आसात, आमचे बसोवप ना. त्या देखून आमी आस सागीन जायना जाल्यार फाल्यां सकाळीं आनी कोण येवन रागता म्हळ्यार बिलकूल कोणी येवचें ना. कित्याक हर एकल्याच्या घुमटेचेर तलवार येवन रावल्या. त्या देखून हें पयलें समजून घेवया. आनी खंयसर आमकां ह्या विशयांत उलोवंक साध्य आसा, खंयसर आमकां वचोन प्रतिभटन करूंक अवकाश आसा या. कित्याक आमकां फाल्यां सकाळीं ह्या देशांत रावाचें, ह्या देशांत कितेंय आमी करचें, जागे घेचे जाल्यार, घर बांदचे जाल्यार, कितेंय करचें जाल्यार आमकां आमचें मुळावें हक्क आसाचें, ह्या देशांत रावचें एक हक्क आसाचें. नाजाल्यार त्या दिसा डिमॉनिटायझेशन जाताना कशें आमी लायनीर रावल्या, त्या वतांत भायर इतलो वेळ राखून रावल्या, त्याच प्रमाणे हर एक दखले खण घेवन आमी रावचें पडटा. आनी आमकांच आमच्याच नशिबाचेर आमी शिराप घालचें पडटा. कित्याक म्हळ्यार आमच्यान कितेंच करूंक जावना न्हय गे म्हणून. पूण ह्या वेळार खंयसर आमकां अवकाश मेळटा थंयसर आमी उलोवंक जाय, आमच्या हक्का विशीं आमी उलोवंक जाय. आनी हाका प्रेरण जावन दी सांज तेपान. कित्याक जेजून देवान कांय नाक विचारलें, तुजो भाव खंय आसा. आनी त्या वेळार कांय ना म्हणालो हांव कितें तसो राखणो गे. आज हर एकल्याक येंस सवालो देव विचारता, तुजो भाव तुजी भयण खंय आसा. तुवें तुज्या भयणीक भावाक राखोंक जाय. आनी तशेंच हेरांनी आनी एकल्या बसोवं कितें पण करूंक जाय. जर हें आमी करिना मागीर सुरसुरोन फायदो ना. हें फेस्त आज करतना असो सांत स्तेफान आमकां सडेत उर्बेन भरोवन दी. कशें ताच्या माटतीरपणान पवित्र सभेन क्रांती आयली, त्याच प्रमाणे आमच्याय ह्या काळार तो आमकां प्रेरण दिवं दी. आनी पवित्रत्म आमकां ह्या दिशेन चड आनी चड उर्बेस करून दी म्हण आमी मागया. भाव भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें हें बलिदान सर्व पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या देवाक सर्वेस मानून घे. ओ मोगाळ बापा, आमा मनशां पसोत आमच्या सोमयाक गबाई तुमच्याक भाग्यवान स्तेफान आपलो जीव दिवंक फाटीं सरलो ना. विश्वास येशुसाचो मोग संभ्रमून जेजूच्या परमेत मोगाचें बलिदान आमी तुका समर्पिता. ह्या बलिदाना वरवीं जेजूक साक्षी दिवंक आनी कश्टांक दामोदें लेगून ताका विश्वासी रावंक आमकां बळ दी म्हण मागता हांव क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो, आमची काळजाव बारोया. आमी ते सर्वेस प्रार्थयो पार्था. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासोया. वय अशामी करून फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी सस्नच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासोंक फावो. हो खायतो आनी तिसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजो अनंत सोब्द मनीस जालो आनी आमच्या गिन्यानाच्या किरकोळ दोळ्या मुखार तुजे महिमेचो प्रकाश फांकलो. मनशा रुपार दिसत्या देवाक वळखून आतां ना दिसत्या वस्तूंच्या मोगान पेटोवन वचूं आमची काळजां. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दळबरां संगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतर गायता. पवित्र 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 दळबरां सर्ग आनी संवसार प्रलाप जावय भवान बापा क्रोसम पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्याचे जो क्रिस्तची कूड आनी रगत.
अपने कुशेन कस मरण सोसूंक वे आदी ताने उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो अपने शिशांक दिलो आनी मळे हो तुम्ही समेस्त गयात आनी खयात ही मजी कूड तुमचे फसोत समर्पणजी तीस पर जवान जो आसाने कालच घेतली तुका नव्यान दिन बसलो ती आपल्या शिशांक दिली आनी मळे तुम्ही समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रगताची कालच नव्या आनी सासणी खरचे हें रगत पातकांचे बक्षणे मेळच्या तुमचे बसोत आनी समेस्त मनशां बसोत हें वारोवतले हें म्हज्या उडासा करात मवट तो सोगट परगट होया सुनिया जेसू तुझे बाय आमी सम्रंता तुझे पूरा जीवन पार आमी भरगता तुझा इग्यान सुनिया जेसू आमी बापा जेजूच्या मरणासो आणि पुनर्जिवंतपणासो आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि हो जिवितासो म्हणतो आणि ही सर्वणाची कालस तुका समर्पिता तुझे मुखार येऊक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फव केलय देखून आम्ही तुका दिन वाजतांव आणि जेजूची कूड आणि रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आम्ही नम्रतेन मागता सर्वेस्परा आख्या प्रथमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पीठ पावलांचे गोळी बापा आणि सगळ्या यासुकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनर्जिवंतपणाचो बरो सुदरण मेल्यात ते आमच्या भाव भयणीची काकुळत कर तांकां आणि तुजे इस्तगती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसळेत मुखार म्हण पळोवंक फव कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आम्ही मागता आमक वरमरे देवाचे मये संगाती सांसू जे ती सोपती मागीर धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मनवल्यांत सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गवंक आमकां फव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तय पवित्रोत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवेदार बापा सर्व बंधनांनी वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना आमच्या सोब्यान शिकयल्ले मागणे आता आम्ही संगता म्हणून म्हणूया आमच्या बापा सर्गींच्या तशी संसारान जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आणि आम्ही आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पुडो दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत समस्त काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वणदरा जेजू क्रिस्त जे येणे मर्वशा रात्रेक दिलां आमकां तुजे उदार काकोळ तीन सर्व पातकांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी अनेक वटां सांबाळ तूं जियेताय आनी राजवड चलयताय सस्नाच्या सस्नाक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवें आसूं तुमच्या सोवें आसूं एकामेका सोम्याची शांती वांटून घेवया देवाचे श्रीये संसाराचे पाप काडतले आमचे काकूत कर देवाचे श्रीये संसाराचे पाप काडतले आमचे काकूत कर देवाचे श्रीये संसाराचे पाप काडतले आमकां शांती दी पळया ही जावन आसा देवाची शेळी सगळ्या संसाराचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक पयल्यांत आमी सगळीं सुभागी म्हाका फावना प्रजावतरानच म्हाका भलायकी मेळटली
स्वागत तुका जीवित मंदन करूं तू ये आमचा मोगाराया आमचा काजा जीजू तू ये आदि स्वागत तुका जीवित मंदन सिर्गिंचा बापा दमदूतानी निम्नलो तुजो प्रधान सेवक भगवान स्टेफन पवित्र सभेंत उर्बेन गरजे मताची साखरेक लागलो ताच्या संभ्रमाच्या समयार आमची सर्वण करचे खातीर सल्मल्ल्या तुझ्या पुताची कूड आनी रगत आमी घेतल्यांत ह्या देण्या बसो तुका दिन वासून आमकांय आमच्या भाव भयणींची सेवा साखरी करूंक उमेदीन भर म्हण आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावे सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो आणि सर्व पदवेदार देव बाप हरि पुत आणि पवित्रात्मा तुमचे आशीर्वाद घालो आमेन बसून यात ख्रिस्तची शांतीन तुमका धरता देवाचे ओडुका प्रागच्या बळका जेजूचे नोवेन मनशांच्या भुरग्यां सांगाता रावचो म्हजो संतोष म्हणटा स्वामी जेजो मनशांचो इश्ट जावन जियेलो सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो पिडा गुण करून दैवीक वयस म्हणजे नांव ताका फवो जालें नेणाऱ्यांक शिकयलो जेजो मेस्त्री म्हण नांव वाटलो आतां ताच्या पवित्र बाळपणांत हांव न्हू मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता प्रागचो जेजू बाळक म्हणटा कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दिता आमचें तें सवा बाळू जेजू देव बारया ज्या गरजे पासून मागोवंक आमी हांगासर आयल्या हांव ती गरज आता जेजूच्या हातीन समर्पण देवया मागया आमच्या कुटुंबांत संतोश आनी एकवट राज करचे पासून कुटुंबांत आसल्या हर एका संध्याक उडास करून ह्या कडेन बाळू जेजू समर्पण दिया मागीर आमी परगांवांत आसच्या सर्व आमच्या भाव भयणी बसत जायतीसना काम सोदून गेल्यांत तांकां बरें काम मेळचें बसत आनी कोणाचें काम आसा कामाची भद्रती तांकां मेळचें बसत मागया जायतिल्यान तुलें भुरगीं विविध पिडे निमतीं कश्टोन आसात जायतीं आस्पत्रांनी आसात ह्या सर्व भुरग्यांक बाळू जेजूच्या हातीन समर्पण दिवया पिडेस्तनी प्रायस्त भाव भयणी बसूंक मागया आमच्या देशांत शोषणेक वळख जाल्ल्या भाऊ भयणी बसूंक मागया ल्हानांतली ल्हान भाऊ भयणी जायत्या रितीने कश्टतात प्रतीक जावन ह्या आयले वरच्या दिसांनी आसामांत जायती जायत्या जाणांक सदां सकडांकी म्हणल्या परी कश्टांचे दीस तशेंच जायत्या हेर राज्यांनी विविध रितीन कश्टोवन आसात ह्या भाव भयणीक ह्या वेळा समर्पण दिवया विकाळ चिंतपांक घेवन सरकार सोलोवच्या राजकीय फुडाऱ्यांक आमी जेजूच्या हातीन समर्पण दिवया तांच्या हाताखाल काम करच्या सर्व सरकारी ऑफिसरांक पुलिसांक सर्व अधिकाऱ्यांक जेजूच्या हातीन समर्पण दिवया ह्या संदिग्ध काळार
खे तर कष्ट फुड़को हमें तीन धैर्य पवित्र आत्मे सकत मेलवंती मूँ मागिया कार्मेल गुडे रस्ते कर सर्व याजक भावन पसंद मागा प्रार्थुया ये भगवंत चेजू बलका तुझी सर्व पदवी अजा भितर उगड़ा पे केसता आजो हाथ बेसाव दिमको कलोलोता तो पतिणी लमरती समेस्तंक दयनायक आजा बेसवानी बर आमेन हमें बापा सर्गिंचा तुझे ना पवित्र जाऊँ तुझे रासम का ये तुझे खुशी सरकार चुता तुझी संवसर जाऊँ आनी देव सुभोत मनीसलो नमान मरिय कृपेन बरले सिम तुझे संगत स्त्री भितर तू सदैव आनी सदैव फल तुझे खुशी जेजू आनी देव सुभोत मनीसलो नमान मरिय कृपेन बरले सिम तुझे संगत स्त्री भितर तू सदैव आनी सदैव फल तुझे खुशी जेजू आनी देव सुभोत मनीसलो नमान मरिय कृपेन बरले सिम तुझे संगत स्त्री भितर तू सदैव आनी सदैव फल तुझे खुशी जेजू महिमा बापा गणिपुता गणिपवित्र आत्म्याक जेजू बलका हमेर बेसाव घाल आनी एक मागणे महिमा बापाक गणिपुताक गणिपवित्र आत्म्याक जेजू बलका हमेर बेसाव घाल आनी एक मागणे महिमा बापाक गणिपुताक गणिपवित्र आत्म्याक जेजू बलका हमेर बेसाव घाल आनी एक मागणे ये आजबंचा जेजू बलका हमें बेजार कालसर एकाकुल तुझे दिष्ट घाल मूँ तुझे मुखार सरपड़ोन हमें मागता तुझे इतने बिरमोतेन भरले मोवा कालेज हमें मागणी स्वीकार सुंदी आतले अतिरेकान मागे कृपा दिवन दी हाड़ वेले सर्व कष्ट निराश पड़ तुझी कुमोखनी बसवण धाड़ बापा आ पवित्र आत्म्या संगता तुका वरुण जाग सर्वता आमेन बड़ जेजू कर गा दिवन संगता मुड़िया ये भोवदार बड़ो जेजू तुझे मुखार हमें सरपड़ता तुवें देवड़ा उपकारा खीर हमें अर्घा भेटोक आई तुझे ककुलती हमें वर्णित तू जान आसा हमसो देव रचना संभालनार हमें सगली पत्णी तुझेर हमें दौरता तुझा मजा देवीक मजत सोड़ दी संस्तुति आ महिमा जाऊँ तुका बड़का जेजू आमेन बड़ जेजूसो आशीर्वाद मगोन घेविया स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सवे रावी तुमचे संरक्षण करो तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट वरो तुमच्या बाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद देव जो बापा आनी पवित्र आत्म्या स्वामी जियेता आनी रास करता सस्नाचा सस्ना बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नाव आमेन।